आम्ही तुमचे आज चिंबळ साकून तुम्ही हांगयल्ले आहात तेन्ना तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. आतां चिंबळात अशें म्हणून न्हू तर सगळ्या आमच्या गोंयान सगळेच कडेन तिणी आतां सगळेच लोकांक त्रास केल्ल्या. मोल्यान धरून उजगांव धरून आमचे भोम धरून चिंबल धरून तालिगांव धरून सगळेच कडेन तिणी सगळे लोकांक त्रास करता. कोणाक हे सरकार फक्त बारीक लोकांक तेंची जमनी आसा घरां आसा जे पोट थोडो करून पोट भरता असले लोकांचेर ते पोटाचेर पांय दवरतात. आनी हे सरकाराक मात सुद्दां लज ना. गोंयचे तुम्ही आमदार मात तरी चिंताक बारीक लोकांचे बाबा हे मोल तुमी हाडटात आनी कितें प्रोजेक्ट हाडटा हेजो आमकां गोंयकारांक बारीक लोकांक कितें फायदो आहा हेजो हो पयलीं दाखोवन दियात आमकां. तो तुमी दाखयनात. तुमी जेन्ना हाडटाक पास करतात आनी मागीर तुमी आमकां दोश दितात. आमी स्ट्रायक करता आमी हें करतात म्हणून. तुमी लोकां कडेन येवन पयलीं उलयनात डिस्कस करा लोकां कडेन बाबा हांगा असो प्रोजेक्ट येतलो ह्यो तुमच्यो जमनी तुमी घेवन दवरता. तुमी 5 वर्सांचे आनी आमी कायमचे मरसर जन्मा आयले हांगा ते मरता तेन्ना वयतले आनी तुमी 5 वर्सांनी वयतले आनी तुमकां धांवडोवपाकूय आमचे कडेन ताकद आसा. अशें आमी गोंयकार. आयज सगळे गोंयान तुमी सगळे लोकांक आमकां काबार करपाक चिंतलेले आपूण तुमी कितें तरी येवजिल्लें आसा. तेन्ना आयज हे लोकांक आयज एक म्हयनो जालो तांकां आयज ते अंगश्टाकार बसलेल्या. कोण उपाशी कोण दुयेंत आसता कोण आनी कितें आसता. कितें करपाचें त्या लोकांनी मात तुमकां तेंची दये मागीर कांयच येना. येवन मेळाक ते लोकां कडेन कितें तरी उलया कितें तरी डिस्कस करा. आमकां सांगलें सीएमान फाल्यां येता खंय सीएमाचा वर्स जालें. दिगंबर कामत येता खंय येता कामत ना. दामू नायक येता प्रेसिडेंट खंय आहा कोणूच येना. कित्याक येना हेंचे फोटिंगपणा धंदे म्हणून येना आमकां मेळपा येना. हे चोर हे सगळे फक्त आपलो फायदो पळयतात. आतां तितून आमची पंचायत पयली इनवॉल्व जाता. पंचायतीन आमकां सांगा बारीक लोकां फाल्यां असो प्रोजेक्ट येतलो तुमचें कितें. आयज बाबा तळयेर आमच्या हांगा दोंगर खल्लीता फाल्यां ते बोरींग मारतले तळी सुकतली सगळें आमची शेतां कितें करपा लोकांनी. पंचायत सांगलें पंचायती आयकना पंचायतीन इनवॉल्व जाल्ली आसा. म्हणून हांव ते सगळे गोंयकारांक म्हणटा आतां आयज जेणी दवरलेलो आसा 30 तारखेक जेन्ना पळय महासभा तेन्ना सगळे आमच्या गोंयकारांनी थंय येवचे आनी सपोर्ट करचो आनी सगळे गोंयकारांनी एक जावन हांकां धांवडून घालपाचें. देव बरें करूं.